की 67% युनायट करपाचें म्हणटे तातूंत ठोस कितें जर स्टेप घेवंक जाय जाल्यार हे स्टेप जायना की 2 वर्सां हांवूय ट्राय करता हें जायना आनी हें जावचेंय ना अशें इतले तेंप जर जायना जाल्यार आतां लास्टाक कशें जातलें कॉन्क्रीट आसपाक जाय क्लियर कट स्टेप आसपाक जाय आनी जर हें जायना ते थंय जर जाता जाल्यार गोंयांत कित्याक जायना गोंयांत आमचो पर कॅपिटा एज्युकेशन इंडेक्स कितलोच व्हडलो आहा ते गोंयांत आसपाक जाय ते हांगा आसूंक जाय ते जर हांगा असले जाल्यार ती डिसिजनां जाता ना जाल्यार थंय विचारून जाय म्हूण कोण वता तो मनीस परतो पावत ना हे एक्टिविस्ट म्हणल्यार थंय गाळ कशी जाल्ली आहा ते सेकंड होम्स म्हणटा ती जी सरकार एनकरेज करता ती बंद जावंक जाय हॉटेलां जर चलतली आनी गोंयकारांक जर नोकऱ्यो मेळटल्यो जाल्यार सेकंड होमांनी त्यो मेळना त्यो हॉटेलांनी मेळटा म्हणून ती टुरिजम इंडस्ट्री एक्टिविस्टांनी आपलें धाडस सोडचें न्ही आमी तांचे बरोबर आसा आनी जर देव आमचे बरोबर आसा जाल्यार ती एकवट बिकवट जातलो ना जाल्यार उरिल्लो एकवट जो कितें करूंक येता तो घेवन आमी फुडें वचचें पडटलें दिल्लींतल्यान गोंय साल्वार जावचें ना गोंयांतल्यानूच गोंय साल्वार जावचें आनी हें करपा खातीर जो कोण फुडें येता तो खरो राखणदार आनी येवन एग्री जातात की हें सारकें एग्री जातात बरे भशेन फोटो काडटात वतात पूण जो लास्ट पॉयंट आहा की 67% युनायट करपाचें म्हणटे तातूंत ठोस कितें जर स्टेप घेवंक जाय जाल्यार हे स्टेप जायना हे हांवें म्हजे पर्सनल एक्सपिरियन्सान पळयल्लें आहा की 2 वर्सां हांवूय ट्राय करता हें जायना आनी हें जावचेंय ना अशें म्हाका दिसता कित्याक इतले तेंप जर जायना जाल्यार आतां लास्टाक कशें जातलें आनी लास्टाक जातलें जाल्यार कितें अशें जावपाक लागलें की ओपोजिशन एकवटान फुडें वतलें दिश्टीच पडना ऑन ग्रावंड दिश्टी पडना हांगा येतात सगळे वटेन बरें दाखयतात सगळें बरें आहा ताजे फुडें कितें आनी दर ह्या 10 दिसान जालना जाल्यार आमी कितें करता तो म्हाका दिसता अल्टिमेटम म्हणटा तो कॉन्क्रीट आसपाक जाय क्लियर कट स्टेप आसपाक जाय आनी दर हें जायना अशें धरया की ओपोजिशन युनायट जालें अशें धरया की बीजेपीन कितें तरी ईव्हीएमां मिक्स अप केली आनी परते आयले रामा राखणदार जावपाचो बंद जातलो जावचो ना तो झगडपाचो झगडटलो गोंय राखपा खातीर तो झगडटलो सोशल एक्टिविस्टांचें काम चालूच उरतलें हे सगळें आसतना आमी ह्या दिसांनी खूब घडणुको पळयल्या की प्रशांत किशोर म्हणटा ताणें 30 वर्सांची बीजेपीची लेगसी बिहारान 30 दिसांनी काम करून उडयली आतां आमकां एक 5-5.5 म्हयने उरिल्ले आहा प्लेसांवर आनी बदल हाडून जर आमी हें करूंक सोदतात जाल्यार युनायटेड ओपोजिशन थंय नाशिल्लें इतलें आसून पसून थंयचे सुसंस्कृत जनतेन सारकी मतां मारली आनी बीजेपीक हारयली ते थंय जर जाता जाल्यार गोंयांत कित्याक जायना गोंयांत आमचो पर कॅपिटा एज्युकेशन इंडेक्स कितलोच व्हडलो आहा आमी चड हुशार चड शिकिल्ले पयशे आशिल्ले लोक बिहारा परस आमी कितले बरे तर ते जर थंय करूंक शकता जाल्यार आमी हांगा करूंक शकता हांगा म्हाका दिसता एकूच इश्यू मोदी येता म्हणटा तो की जे कोण डिसिजन घेतात ते गोंयांत आसपाक जाय ते हांगा आसूंक जाय ते जर हांगा असले जाल्यार ती डिसिजनां जाता ना जाल्यार थंय विचारून जाय म्हूण कोण वता तो मनीस परतो पावत ना हे हांवें पळयलां पर्सनल एक्सपिरियन्स हांव कंप्लीट एक्टिविस्टां बरोबर आसा हाजे पयलीं बी हांवें तांची नांवां घेवन तांचेर कितें अन्याय जाल्या तांणी खंयचे इश्यू खातीर ते झगडटात हे असेंब्लीन एक एक उतर काडिल्लें ना आनी कोणेच तें काडूंक ना थंय काडपाकूय म्हणजे धाडस जाय पडटा कित्याक हे एक्टिविस्ट म्हणल्यार थंय गाळ कशी जाल्ली आहा ते सभाघरांत इतलें आसून पसून आमी तें केल्लें आहा फुडें तें करतले आनी म्हाका दिसता की जितलो एकवट जाता तो एकवट घेवन आमी फुडें वचपाची गरज आसा सोडून कोणाक येना कित्याक लोक विटल्यात लोकांक दिसता की बीजेपीचो सरकारा खातीर गोंय हें गोंयकारांच्या हातान उरूंक ना आज लोधा प्रकल्प जो येता हो एक असोच विशय जंय गोंयकारपण काबार जाता गांवांत डेमोग्राफीक चेंज जातल्यो ह्यो जातल्यो कित्या खातीर कित्याक जे कोण रावंक घेवपाचे आहा ते लोक गोंयकार आसचे ना गोंयकारा कडेन इतलो पयसो ना ते घेवपाक आनी ताजे खातीर गोंयांत गोंयकाराक स्थान उरचें ना म्हणून तो जो डिमांड तांचो आहा आनी हो डेमोग्राफीक इशूचो जो डिमांड आहा हें गोंय साल्वार करपाचो डिमांड आनी हो डिमांड आमी फुडें व्हरूंकूच जाय आनी फुडें व्हरतना आमी हे जे सेकंड होम्स म्हणटा ती जी सरकार एनकरेज करता ती बंद जावंक जाय हॉटेलां जर चलतली आनी गोंयकारांक जर नोकऱ्यो मेळटल्यो जाल्यार सेकंड होमांनी त्यो मेळना त्यो हॉटेलांनी मेळटा म्हणून ती टुरिजम इंडस्ट्री पूण आमचे सरकाराक जंय कोण पयशे दिता कोण तांची बॉल्सां भरता तो प्रायोरिटी जाल्ली आहा गोंयकार हो प्रायोरिटी जावंक ना गोंय म्हणटा ते तांचे तकलेनूच ना आनी गोंयकारपण म्हणटा तांकां समजत ना हाचे खातीर म्हाका दिसता सारांश असो की सोशल एक्टिविस्टांनी आपलें धाडस सोडचें न्ही आमी तांचे बरोबर आसा आनी दर देव आमचे बरोबर आसा जाल्यार ती एकवट बिकवट जातलो ना जाल्यार उरिल्लो एकवट जो कितें करूंक येता तो घेवन आमी फुडें वचचें पडटलें आनी गोंय साल्वार करचें पडटलें तें आमच्याच हातांत आहा दिल्लींतल्यान गोंय साल्वार जावचें ना गोंयांतल्यानूच गोंय साल्वार जावचें आनी हें करपा खातीर जो कोण फुडें येता तो खरो राखणदार आनी ह्या राखणदाराक आमी सलाम मारून आमचो पक्ष तांचे बरोबर आसा आमी एकवटूय करपाक आसा बदलूय घडोवपाक आसा म्हणून हें जर जायना जाल्यार आमी एकवटान तांचे बरोबर फुडें वचपाचें तयार आसा समज पूर्ण पाठिंबो तांचे इशूक आनी तांचे हरतालाक आसा म्हणून हांव देव बरें करूं विजय बाब